फेरिसांनी एका सोनवारा जेजू शेतांतल्यान वेतालो ताजे शीस भुकेल्ले देखून कणश्यो काडून खावंक लागले. फारिजोनी ते पळोवन ताका म्हणलें, सोनवारा दिसा करून वचत असलें काम हें पळय तुजे शीस कोत्तात. पूण ताणें तांकां म्हणलें, दाविदाकान ताच्या सांगता आशिल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें, कशे भाशेन देवाच्या घरांत गेलो आनी यान्निका शिवाय ताका वताचे बरी आशिल्ल्यांक खावंक सोदता नासली ते देवाक भेटयलेले उंडे ताणें केले ते तुमी वाचूंक ना. व सोनवारा दीस यान्नीक देव मंदिरांत सोनवार मोडटात तरी गुन्यांवकार जायनात हेंय तुमी समुतीन वाचूंक ना. तर देव मंदिरा वन ओड हांगा कोणें केलो आसा म्हूण हांव तुमकां सांगतां. म्हाका बोली न्हय, म्हाका दोळे जाय. ह्या उतराचो ओड तुमी जाणो आसले जाल्यार केन्नाच निरअपराधी मनशाक तुमी गुन्यांवकारी करचे नासल्यात. तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय दोनी पणेन सोनवार मोडप म्हळ्यार कायदो मोडप. पूण कायद्या वन काकूत दोया गरज हें अदीक गरजेचें. आनी हें जेजू फारिजिवांक धर्मशास्त्र्यांक आनी आमकां दोरे केल्याक सांगता. वय कायदे आसात खरें, पूण कायद्या वन मनीस ताची गरज ताची सेवा हें सगळें अदीक गरजेचें. म्हाका बोली नाका, दोया जाय. म्हणटक बाबड्यानू दोयाळ जावया, काकूत सार जावया आनी देव आमकां आमच्या कन्याचें फळ दितलो.